Welcome back to In Goa News. With the reconstruction of the Datta Maharaj Mat at Bedkutter's Selvan Kuchurim, devotees welcomed the arrival of the new idol of Datta Maharaj in a grand procession and dindi. The idol will be ceremoniously installed next month during a major event marking the temple's rebuilding and consecration. सण आमच्या मध्ये आयिल्लो आसा. फाटले 4 वर्सांचो कठोर असे परिश्रम आम्ही घेतले. सगळ्यांचे सहकार्य, सगळ्यांचे कॉपरेशन आणि हात करून सगळ्यांचो एक मोलाचो टाइम काढून सगळ्यांनी आयज आणि पुनर्वसन जे आमच्या देवूळ आज पुनर्बांधणी जाल्ले श्री देव दत्तात्रयाचे ते आमच्या प्रत्यक्ष आम्ही पावल्ले आसा, त्या क्षणाक पावल्ले आसा. अवघे आम्ही 2 महिन्या भितर 1.5 महिन्या भितर आम्ही हेजे उद्घाटन करतले. पण आयज आमची मूर्तीचे जे क्षणाचे आम्ही इतले वेळ इतल्या आतुरतेन पळयताले ते क्षणाची मूर्ती आज देव महाराज आमचे मध्ये पावल्ला आसा, आपली स्थळां पावल्ला आसा. हेची सगळ्यांचे अभिनंदन करता. खास करून कमिटीचे पुराय गांवकऱ्याचे, खास करून आमचे हनुमंत भारत, आमचे दीपक भाई, पुराय सगळं समज त्याने पुराय एक मेहनत घेऊन, एक मेहनतीचो एक कष्ट घेऊन सगळे खंय आपला टाइम खंय तर टाइम सुद्धा टायमाचे पर्व करण्यासारखा पावस जावं रात जावं दिवस जावं सदांच या देवळा मुखार सदांच आसताले. आम्ही सदांच पळयताले आनी आयज क्षण खरोखर पावला आसा. खूप बरें दिसता. खूप अभिनंदनाचे पात्रताय तुम्ही सगळे लोक आसा. आयज भरघोस पावसा इतलो पावस झडोन सुद्धा जीव जल्लोष जो उमेद तुम्ही दिंडी मारून दाखयला आसा. खरोखर म्हाका देव दत्ताचे जावं तेजे तोंडाक पळयला वयता जे आमी आयज उमेदीच्या जाल्ल्याचे आहा. उमेद ही अशीच आमी फुडाराक दवरया. त्या 1.5 महिन्यांनी आमी सगळ्यांनी हो जल्लोष हो उत्साह आहा सगळे भुरग्यांनी आमी सगळे असोच वाडया. हांव मागता सगळ्या कडेन देव दत्ताच्यान अशीच कृपा सगळ्यांचेर दवरची, ह्या गांवचेर दवरची, ह्या मठाचेर दवरची, ह्या पुराय वाठाराचेर दवरची. ताचे सगळ्यांच्या बरें करून कल्याण जाता. तेन्ना मुर्ती हाडटा तेन्ना एक प्रत्येक भाविकाच्या मनाक जे आमी उत्साह पळयताले, दिंडी मारतना सुद्धा इतलो पावस आयलो पण तरी आसतना सगळे भाविक ज्या उत्साहान आनीक एक भक्तीन जे हांगा दिंडी मारून सगळे जे उत्साह सेलिब्रेट केल्ले आसा ते खातीर हांव सगळ्यांक मनांतल्यान शुभेच्छा दिता. आनीक मेन चड करून आमच्या कमिटीक जे म्हाका दिसता कितलीशीच टायम जालो परिश्रम करून ह्या देवळाचें काम जे हाती घेतले. खंयचें म्हाका दिसता देवळाचें काम हाती घेतना आमकांच तांकां खबर आसता की कितले ते आमच्या फॅमिलीक आनी खंयचे जे सण जे आसता आपलो टायम कितलो आपलो टायम हे करून आपले एक काम जे वास्तू बांदपाचे हाती घेतले आसा ताचे खातीर कितलो टायम दिवपाक पडटा तो. आनी म्हाका दिसता इतलो टायम तेणे आपल्या फॅमिलीचे टायम आनी घरांतलो सॅक्रिफायस करून आयज म्हळ्यार गांवचे खातीर आनी देवा खातीर तो आज म्हाका दिसता हो सण सगळो आपल्याला टायम दिवन आयज जी वास्तू बांदपाचे सगळ्याचे म्हणजे गांवचे लोकांचे हे आसले ते म्हाका दिसता वास्तू तयार जाल्ले आसा. इतलो लोक उमेद म्हाका इतली वखता आयज बऱ्यांनी असोच हांव मागता इनॉग्रेशन हेज्यानूय डब्बल लोक जावचा आनी देवीन सगळ्यांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. खास करून हिंगा जमिल्ल्यांक आनी जे येतल्याक तांकांय बीन आनी देवीन भरपूर तांकां आशिर्वाद बरे